लॉर्ड. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नावान तुमकां सोमेस्तांक बॉर्न अगेन इन जीसस क्राइस्ट म्हज्या चॅनलाक स्वागत. आणि बॉर्न अगेन इन जीसस क्राइस्ट एक चॅनल मात्र नाही, ते मग्नाचे पंगड जावन आसा. आमच्या उपवास फास्टिंग प्रेयरांत आमी कंटिन्यू जावन आमच्या विक्षका पासून तो मागणे करतले. आनी मोगाचे न्हू बॉर्न अगेन चॅनलाचो उद्देश मेन जावन आसा पवित्र पुस्तक या बायबल. प्रेज द लॉर्ड. बायबलान कितें बरयलां तें मात्र आमी ताजें विवरण आमी तुमच्या मुखार दिवंक अपेक्षीत आहोत. मोगाचे न्हू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी काल्याक म्हळ्यार वांजेल या बायबल म्हळ्यार ती देवाचें उतर जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. आनी देवाचें उतर तें सत जावन आसा. आनी जेवा देवाचें उतर आनी त्या देवाच्या उतराक जीव आसा. मोगाचे न्हू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून आमी क्रिस्तांवांच्यानी चड आनी चड ह्या देवाच्या उतराक ह्या पवित्र पुस्तकाक आमी महत्व दिल्यार खंडीत जावन आमचें जिवीत देव आशिर्वादांनी भरतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी देवाचें उतर हांव तुमच्या मुखार देवाचें उतर वाचूंक आशयता. जुवांक बरयली सुवार्ता 3:14 वाक्य. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमंतल्या कोणाचो नाश जायना जावच्याक बागार ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक. प्रेज द लॉर्ड. मोगाचे न्हू. देवाचो मोग, देव म्हळ्यार मोग जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. आनी देवाचो मोग असो आसा की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक म्हळ्यार सोम्या जेजू क्रिस्ताक ताणें ओपून दिलो, कारण ताका सतमंतल्या कोणाचो नाश जायना जावच्याक बागार ताका सस्नीक जिवीत मेळच्याक. मोगाचे न्हू. प्रेज द लॉर्ड. सोमी जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो एकच एक उद्देश जावन आसा, कोणी नाश जावं नजो म्हणून. बाप देव बाप जावन आसा मोग. मोगाचे न्हू. आनी बापाचो मोग असो आसा की उतर अशें सांगता, ताणें संवसाराचो असोय मोग केलो, ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमंतल्या कोणाचो नाश म्हळ्यार नाश जावचे देवाची खुशी न्हय. मोगाचे न्हू. कोणी मनीस जावन ह्या आकाशापना जिवनचो मनीस कोणी नाश जावं नजो म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. देखून ताणें आपल्या एकल्याच पुताक संवसाराक धाडलेलो जावन आसा. आनी ताका सतमंतल्याक प्रेज द लॉर्ड तो कोणी जावन दी ताका सस्नीक जिवीत मेळटा म्हणून देवाचें उतर आमकां स्पश्ट रितीन उलयता. प्रेज. सस्नीक जिवीत. सस्नीक जिवीत म्हळ्यार शाश्वत जिवीत. हालेलुया. आमचें हें जिवीत एक दीस ह्या संवसारांत मुक्त जाल्यार आमकां आनीक ताच्या भायर आमकां एक जिवीत आसा. मोगाचें न्हू. तें जावन आसा सस्नीक जिवीत. म्हळ्यार हें मरण म्हळ्यार आमच्या शरिराक मात्र जावन आसा. हालेलुया. आनी आत्म्याक मरण ना. प्रेज द लॉर्ड. आत्मो निरंतर जिवनसो जावन आसा. आनी त्या आत्म्याच्या सस्नीक जिविता पासून तूं सोमी जेजू क्रिस्त संवसाराक आयिल्लो कोणी जावन दी, खंयच्या जातीचो जावन दी, जर तो सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरता तो खंडीत जावन ताका सस्नीक जिवीत मेळटा म्हणून देवाचें उतर आमकां स्पश्ट उलयता. आनी सतमंत म्हळ्यार कितें? मोगाचें न्हू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जुवान बरयली सुवार्ता 12:46 वाक्य. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सतमंतलो काळोखांत उरचो ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सोम्या जेजू क्रिस्ताची उतरां जावन आसा ती. सोमी जेजू क्रिस्त अशें उलयता, हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो जावन आयला. प्रेज द लॉर्ड. असो अर्थ मोगाचेर देव जावन आसा उजवाड. प्रेज द लॉर्ड. देव जावन आसा उजवाड मिन्स गॉड मिन्स लायट. आनी मुखार देखून म्हाका सतमंतलो काळोखांत उरचो ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कोणी जावन दी जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरलो ह्या सतमंतलो मनीस खंडीत जावन काळोखांत उरचो ना. काळोख म्हळ्यार आमी काळोखाच्या विशयांतली स्टडी केल्यार काळोख म्हळ्यार पातकाक ह्या संबंद पाटली थोडे विशय जावन आसात. प्रेज. काळोख म्हळ्यार अंधकार. हालेलुया. काळोख म्हळ्यार सैतानाकी संबंद पाटली थोडे विशय जावन आसात. मोगाचे न्हू. काळोखांत उरचो ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास जाल्लो मनीस तो काळोखांत उरचो ना. कारण एक फावटी आमी जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरल्यार प्रेज द लॉर्ड आमची हर एक पातकां ती बोगसां जाली. हालेलुया. आनी आमकां ते अंधकारांतलो सोमी जेजू क्रिस्त आमकां भायर हाडटा. काळोख म्हळ्यार कोणाकय काळोखांत रावंक मन ना न्ही. मोगाचें न्हू. काळोख म्हळ्यार भंय जावन आसा. काळोख म्हळ्यार कश्ट जावन आसा. काळोख म्हळ्यार दूख जावन आसा. आनी काळोख म्हळ्यार खंयचे की पिडाय जावन आसा आनी ना समाधान. प्रेज द लॉर्ड. काळोखांत एक मनीस समाधानांत आसूंक साध्य ना. जर तर आमी जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरल्यार प्रेज द लॉर्ड आमकां जेजू क्रिस्त आमकां त्या काळोखांत भायर हाडटा आनी ताज्या उजवाडांत तो आमकां चलयता. मोगाचें न्हू. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आनी जुवान बरयलो वांजेल 15
येळणे वाक्य प्रेज लॉर्ड. तुम्ही मुजे थंय रावश्या जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय ते मागयेत तुमकां ते मेळटले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज. सोम्या जेजू क्रिस्त अशें उलयता, तुमी म्हज्या थंय रावश्या जाल्यार म्हळ्यार भावार्थ. जर तर सोम्या जेजू क्रिस्तांत आमी स्थिर भावार्थांत रावल्यार, तुमी म्हज्या थंय रावश्या जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय ते मागयेत तुमकां ते मेळटले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 2 संगती सोम्या जेजू क्रिस्त हांगा उलयता. एक, तुमी म्हजे थंय रावा जाय. नॅक्स्ट, आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावा जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमकां हर एकल्यांक एक मागणें आसा आमच्या जिवितांत. आमकां मागणें इज प्रेयर लायफ इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. हांवें पयलें सांगल्या बरी हे बॉर्न अगेन चॅनल कंटिन्यू जावन मागण्याचें चॅनल जावन आसा मोगाचें. हे बॉर्न अगेन चॅनल म्हळ्यार एक पब्लिसिटी पासून हांवें करचें न्ही. बॉर्न अगेनाचो मेन उद्देश प्रेयर लायफ. आमी आमचे उपवास प्रेयरान जावन दी या आमच्या फॅमिली प्रेयरान जावन कंटिन्यू जावन आमी हे वीक्षका पासून मागणें करता. आमी कंटिन्यू जावन मागणें करता मोगाचें. आनी मागणेक आमी कशें करी जाय, मागणें करी जाल्यार या आमचे मागणें देवान आयका जाल्यार 2 संगती व्हेरी इम्पॉर्टंट. 1, म्हजे थंय रावश्या जाल्यार आमी सोम्या थंय रावा जाय. सोम्या थंय रावचें म्हळ्यार ते कशें सोम्या थंय रावचें. सोम्या थंय रावा जाल्यार तुमी आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावा जाय. प्रेज द लॉर्ड. आमचे मागणें देव आयका जाय जाल्यार मोगाचें आमी ह्या वांजेला प्रकार आमी चला जाय. प्रेज द लॉर्ड. कितें ह्या पवित्र पुस्तकांत बरयलां, पवित्र पुस्तकांची उतरां जावन प्रत्येक जावन नव्या सोल्ल्याचे विशय उलयता मोगाचें. नव्या सोल्ल्यांत सोम्या जेजू क्रिस्त संवसारांत आसतना कितें उलयलां आनी ताच्या शिश्यांनी आमकां कितें शिकयलां तें व्हेरी इम्पॉर्टंट मोगाचें. ताजे प्रमाणे आमी चला जाय. आनी ह्या वांजेलांत आमकां कितें आडवरलां तें आमी समजोवची जाय. प्रत्येक जावन जर आमच्या आनी देवाचे मदें जर तर मागण्याक आड आसा वय जाल्यार मोगाचें ती आमच्या पाताक जावन आसा. आमी कंप्लीट जावन पातकांतून भायर ये जाय. आनी भायर ये जाल्यार ते जेजू क्रिस्तान मात्र साथ दी. प्रेज द लॉर्ड. सोम्या जेजू क्रिस्तांत आमी विश्वास दवरल्यार तो आमकां उजवाडाक चलयता. प्रेज. उजवाड म्हळ्यार पातकांतून कंप्लीट रितीन तो आमकां भायर हाडटा. आनी आमी उजवाडांत आयले मनीस खंडी आमी त्या उतरां प्रमाणे जिये जाय मोगाचें. हे जावन आसा देवाची उतरां, हे देवाची खुशी. जर तर म्हज्या थंय रावश्या जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावशी जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय ते मागीर तुमकां ते दितो, तुमकां ते मेळटले. प्रेज द लॉर्ड. कितली अपुरबायची उतरां आनी प्रॉमीस आनी वाग्दान. देव सोम्या जेजू क्रिस्त स्वता सांगता, तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत ते तुमकां मेळटलें. कितेंय म्हळ्यार देवाच्या उतरां प्रमाणे आमचें मागणें आसा जाय. प्रेज. आमच्या जिवितांत खंयची गरज आसा पळय खंडीत जावन सोम्या जेजू क्रिस्त आमकां दितलो. हालेलुया. कारण सोम्या जेजू क्रिस्ताक असाध्य म्हणलें खंयचेंय ना मोगाचें. देखून आमी मोगाचें आमी आमच्या जिवितांत प्रथम स्थान ह्या देवाच्या उतराक दी जाय, ह्या वांजेलाक दी जाय. वांजेल म्हळ्यार एका कडेन आमी खाली दवरचो मात्र न्ही. तो आमी सदांनी तो वांजेल वासी जाय आनी त्या उतरा प्रमाणे आमी जिये जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जर तर एक व्यक्ती सोम्या जेजू क्रिस्तांत विश्वास दवरून त्या वांजेला प्रमाणे चल्ल्यार खंडीत जावन ताजे मागणें सोम्या जेजू क्रिस्त आयकात म्हणून तो स्पश्ट रितीन सांगता मोगाचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून एक प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मातेवन बरयले सुवार्ते 15 आनी 21 वाक्य तुमच्या मुखार वाचूंक आशिल्लें. मागणें म्हळ्यार कितें, एक स्त्रियेचें मागणें. मातेवन बरयली सुवार्ता 15 आनी 21 वाक्य. उपरांत जेजू थंयसर भायर सरून तीर आनी सिदोनाच्या प्रांताक गेलो. तेदवा त्या गांवांतली एकली कानागन स्त्री मुखार आयली आनी बोब मारून ताच्या लागीं म्हणाली, धनिया दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर. प्रेज. एक स्त्रियेचें मागणें मोगाचें. मातेवन बरयली सुवार्ता 15 आनी 20. तशेंच मुखार मार्कानी मार्कानी बरयला 7 आनी 24-30 जाय जाल्यार तुमी वाचयत. हांव वाचता तुमच्या मुखार. मातेवन बरयली सुवार्ता. जेजू थंयसर भायर सरून तीर आनी सिदोनाच्या प्रांताक गेलो. तेदवा त्या गांवांतली एकली कानागन स्त्री मुखार आयली आनी बोबन ताच्या लागीं म्हणाली, धनिया दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर. म्हजी धूव देवसार लागून भोवसड वळवळता. हे जावन आसा अंधकार मोगाचें. ह्यो जावन आसा काळोख. तिच्या जिवितांत उजवाड ना. प्रेज. तिका पत्ता आसा उजवाडाक वर्सो एकलो आसा म्हज्या मुखार
आणि तो सोमी जेसू ख्रिस्त देखून ती म्हणा लागली दाविदाच्या पुता मुझे का कुलत कर मुझे धू देवसार लागून भोवसड वळवळता पूण जेसून तिका जाप दिवन एक उतार सहित म्हणलें ना प्रेज द लॉर्ड नो आन्सर प्रेज द लॉर्ड. एक स्त्री येता आपले दुवेचे प्रॉब्लेम घेवन सोम्या मुखार येता आनी सोम्या तावन एक उतार सहित का मेळ्ळें ना. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. देखून मगाचे न्हू आमी चिंचनाक आमी मागले कुडले आमकां मेळटा तक्षण आमकां मेळटा म्हणून आमी चिंचे सामान येते मगाच्यान आमी आमचे मागणे आसा आमी सकाळी मागणे घेवन आमकां दनपारां ते मेळटा या राती मेळटा हेर दीस मेळटा तशें न्ही. मागण्याक एक देव ताजे स्वंत टायमांत तो आमच्या मागण्याक जाप दिवचो देव जावन आसा. पूण तिका तिका जाप दिवन एक उतर सहित म्हणलें ना. थोड्या वेळान शिश ताजे येवन ताजे लागीं परतून म्हणा लागले तिका चिक्के दाडन सोडू. आमच्या फाटल्यान ती बोब मारीत वता प्रेज लॉर्ड. मगाचे न्हू त्या स्त्रियेचे मागणे विशेष जावन आसा. तिका कोत्ता आसा तिका तिच्या दुवेच्या प्रॉब्लेमांत न्हू या दुवेच्या कश्टांत न्हू भायर हाडूंक ह्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताची मात्र साथ दिव. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देखून मगाचे न्हू हर एक वेळा आमकां हर एकल्याक आवय बापायक तांच्या भुरग्यां वयर मोग आसा न्ही. आमच्या भुरग्यांच्या वयर आमकां हर एकल्यांक मोग आसा आनी आमचे मागणे आमच्या भुरग्यांक पासून जावन आसा. देखून ही स्त्री आपले दुवेचो मोग करना आली मगाचे न्हू आनी तिणें तिचे प्रॉब्लेम काले म्हळ्यार तिच्या दुवेक देवसाराचे प्रॉब्लेम आनी एक अंतून आमी समजत काले म्हळ्यार जर तर तिच्या दुवेक गूण जायना जाल्यार तिच्या दुवेचें मरण खंडीत जावन आसा. ते खंडीत तिच्या दुवेक तिच्या मुखार ते दुवेच्या मुखार अशें मरण जावन आसा आनी मरण आतां न्हू भायर हाडूंक जेजूक मात्र साथ दी. देखून ती सोम्या लागीं परतून मागणें करतना थोड्या वेळान ताजे शिश्य येवन ताच्या लागीं परतून म्हणाले तिका चिक्के दाण सोडू. आमच्या फाटल्यान ती बोब मारीत वता. प्रेज द लॉर्ड. जेजून जाप दिली. तो जेजून जाप दिली इस्रायल घराण्याच्या सुकून गेल्ल्या बकऱ्यांक म्हूण मात्र म्हाका धाडला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ताचो अर्थ जेजू ताव न्हू तिका जाप ना. आमी ह्या सोमी जेजू ख्रिस्त सांगूंक कारण कितें म्हळ्यार इस्रायलाच्या घराण्यांतल्या सुकून गेल्ल्या बकऱ्यांक म्हणून मात्र म्हाका धाडला. इस्रायल. प्रेज द लॉर्ड. इस्रायल म्हळ्यार ती जावन आसा जाकोबाची संतत जावन आसा. जाकोबाची 12 भुरगीं. प्रेज द लॉर्ड. ती हांव जाय जाल्यार तुमच्या मुखार ते स्पश्ट तुमच्या मुखार वाचूंक अशें येता. प्रेज द लॉर्ड. इस्रायलांत आमकां 12 कुळयो आसात. याकोबाक 12 भुरगीं जावन आसात. ती इस्रायलाची 12 कुळयो 12 कुला म्हणून कन्नडान सांगता. प्रेज जाकोब आसो अब्राम इजाक आनी याकोब. जाकोबाक 12 चेडे भुरगे जावन आसले. ते जावन आसले 12 कुला जावन आसात. आनी त्या 12 प्रेज लॉर्ड हालेलुया 12 कुळयांत फर्स्ट युदा, सेकंड रुबेना, थर्ड गादा, फोर्थ अशेरा, फिफ्थ नेफ्तालिमना, सिक्स्थ मनसेया, सेवेंथ सिमेयोनना, 8 लेविया, 9 इस्साकारा, 9 जबलोनना, 10 11 योसेफना आणि 12 बेन्यामीनना. ही जावन आसात 12 कुळयो. प्रेज लॉर्ड. या 12 कुळयेक बाचाव करच्या पासून सोमी जेजू ख्रिस्त संवसाराक आयिल्लो जावन आसा. प्रेज लॉर्ड. आनी या 12 कुळयेंत उंचले कुळी जावन आसले युदा कुला, यहुदा कुल म्हळ्यार जुदेव कुळ या 12 कुळी याकोबाचो पूत जावन आसा युदा. यहुदा कुलांत सोमी जेजू ख्रिस्त आयिल्लो. यहुदा कुला एक उंचले कुळ एक उंचले कुळ जावन आसा. कुळी जावन आहली त्या टायमार तातूंत सोमी जेजू ख्रिस्त कारण यहुदा कुलांत आमचो दावीदराय आयिल्लो जावन आसा. मगाच्यान यहुदा कुलांत दावीदराय आयिल्लो जावन आसा. आनी दाविदाची संतत मुखार येवन त्या दाविदाच्या संततान आमचो जुजे सोम्या जेजू ख्रिस्ताचो संवसारी बापूय जुजे या यहुदा कुलाचो जावन आसलो आनी ताची पतीन जावन आसली मरी. प्रेज. आनी त्या कुटुंबांत जेजू ख्रिस्त जल्मलो. देखून ताका नांव आयलें दाविदाचो पूत म्हणून. हे क्लियरिफिकेशन मगाच्यान. जेजूक दाविदाचो पूत म्हणून कारण तो यहुदा कुलांतून आयिल्लो जावन आसा. प्रेज. आनी एक जेजू ख्रिस्त अशें उलोवंक कारण कितें म्हळ्यार इस्रायल घराण्यांतल्या सुकून गेल्ल्या बकऱ्यांक मात्र म्हाका धाडलो म्हण असो अर्थ सोमी जेजू ख्रिस्त 12 कुळये पासून आयिल्लो जावन आसा. 12 कुळयो इस्रायला भितर अशे 12 कुळये पासून आयिल्लो जावन आसा. ती
आणि एक ती कानागर स्त्री या 12 कुळेतून बाहेर आली अनुभवार्थी ती 12 कुळे भितर नातली ती मगाच्यानं देखो न्हू 12 कुळी म्हळ्यार तांकां एक सिस्टम आसा न्ही. आता इस्रायल म्हळ्यार तांकां एक धर्मशास्त्र आसा आनी धर्मशास्त्र प्रमाणे ते चलतात आनी धर्मशास्त्र प्रमाणे चल्ल्यांक मात्र त्या टायमार जेजू क्रिस्तांव न्हू ते अद्भुत करूंक तांकां कान घेवंक जाता. बट ही स्त्री त्या 12 कुळे भितर ना 12 कुळेतून भायर आली आनी तिका स्पश्ट रितीन देवाचे विशय गोत्तू ना. देखून मगाचे न्हू आमच्या मागण्याक आमी फस्ट केदाळ देवाचे उतराक वॅल्यू दिसी. देवाचे उतर आमी आयकून ताजे प्रमाणे चल्ल्यार मात्र आमचे मागणे आयकता म्हणून ह्या उतराचो अर्थ जावन आसा. आनी तुमच्या मुखार वचता मोगाचे न्हू इस्रायलाच्या घराण्यांतल्या सुकोन गेल्ल्या बोकऱ्यांक म्हूण मात्र म्हाका धरला ती ताचे मुखार येवन सरपडून म्हणाली प्रेज द लॉर्ड. सैबा म्हाका पाव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. फस्ट आन्सर जेजून तिका दिवना म्हळ्यार जेजू तिजे कडेन उलोवंकूच ना. सेकंड आन्सर जेजू शिसा लागीं दिला. शिसा लागीं म्हणा लागलो ते जायना हांव इस्रायला बसत आयला म्हणून ते धाडा. बट तिजो भावार्थ पळय मोगाचे न्हू जाल्यार त्या स्त्रियेक सुमेते विश्वास आलो. ती इस्रायल कुळान ती नाटली जाल्यार मोगाचे न्हू त्या 12 कुळे भितर नाटली जाल्यार तिका सुमेते विश्वास आलो. तिका खंडीत गोत्त आसले सुमे जेजू क्रिस्ताक आसा आदी म्हणलें खंयचें ना. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. ती तिच्या मुखार येवन सरपडून म्हणा लागली कंप्लीट सरेंडर मोगाचें न्हू. मागणें म्हळ्यार कालें मागणें म्हळ्यार आमचे हंकार आमचे पयशे हे आमचे प्रॉपर्टी हे आमचें पोजिशन तें न्ही मोगाचें न्हू. देवा म्हाका ते खंयचे उपकाराक पडना. ते ह्या संवसारांत आमकां मेळलेले एक दीस आमी संवसारासून वेता मोगाचें न्हू. आमकां तें व्हरूंक जायना. देवाच्या मुखार जाय ओबिडियन्स सरेंडर मोगाचें न्हू. आमचें कितेंय जावं दी आमचें पोजिशन कालें जावं दी आमचे पयशे जावं दी या आमचे काले या संवसारान आमकां काले थोडे बिरोध उपरां मेळटात पळय ते उपकार पडनात. देवा मुखार उपकार पडनात. देवा मुखार ते काळीज जाय मोगाचें न्हू. एक काळीज जाय स्त्रियेची. ह्या स्त्री त्या टायमार तिच्या मुखार येवन सरपडून म्हणा लागली प्रेज द लॉर्ड कंप्लीट सरेंडर. आमचे मागणे त्या रितीन त्या स्त्रिये भितर जाय स्त्रिये बरी जाय मोगाचें न्हू. आमी देवा मुखार आमकां संपूर्ण आमी सरेंडर केल्यार खंडीत जावन देव आमचे मागणे आयकतलो म्हणून आमकां ह्या अध्यायांत आमकां मुखार वाचूंक मेळटा मोगाचें न्हू. सैबा म्हाका पाव पूण जेजून तिका जाप दिली. आतां जेजू तिचे डायरेक्ट उलयता. फर्स्ट टायम जेजून तिका जाप दिवना गुमानत करूना. सेकंड टायम जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणा लागलो हांव तांच्या बसत हांव इस्रायला बसत. थर्ड टायम ती स्त्री ताजे पांय धरतना तिका मुखार वचोंक सोडूना तिणें वचोंक सोडना घट्ट धरले. देखून आमी आमच्या जिवितांत सोम्या जेजू क्रिस्ताक घट्ट धरसय मोगाचें न्हू. ताजे कडेन मात्र आमकां बचाव आसा आदी. ती सरपडून म्हणा लागली सैबा म्हाका पाव पूण जेजून तिका जाप दिली घरच्या भुरग्यांचो उंडो काडन सुन्याक दिवचो सामानय प्रेज द लॉर्ड. ही जावन आसा कठीण जाप. हांवें चिंतचें ही जर तर ही जाप म्हणी कोणाक साधारण मनशाक मेळ्ळ्यार मागीर तो ताज्या लागीं येवंक सादिना. तो म्हणा लागलो घरच्या भुरग्यांचो घरची भुरगीं म्हळ्यार इस्रायलाचो उंडो काडन सुन्याक दिवचो सामानय ती म्हणाली ते न्हीच. प्रेज द लॉर्ड. तिचो भावार्थ म्हळ्यार ती ओपली हांव एक पातकी हांव धर्मशास्त्र भितर ना. हांव मयजेन आमकां दिल्ल्या धर्मशास्त्र भितर ना. ती म्हणा लागली प्रेज द लॉर्ड ते न्हीच धनिया तरी पूण सुणी आपल्या धनियाच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके खातात न्हय. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. तांकां दिल्लेले तांकां करचे एक चूर कुडके म्हणी म्हाका खावंक अधिकार आसा न्ही. प्रेज द लॉर्ड. हे जावन आसा मागणे आनी हांव तुमच्या वांगडा सांग एक उतार आमचो सोमी जेजू क्रिस्त मोगाळ आनी दयाळ जावन आसा. तो आमचें काळीज पळयता. देखून मोगाचें न्हू देवाचें उतार सांगता सदां पयलें देवाचें राज आनी ताची नीत मातेव वांजेल आर्नेतेन. द सीक फर्स्ट किंगडम ऑफ गॉड आनी हिज रायटसनेस ऑल दीस थिंग्स शॅल बी एडेड टू यू. आमी जर तर देवाचे राज ताची नीत ताजे भितर आसल्यार आमचे मागणे तो खंडीत आयकता मोगाचें न्हू. ह्या स्त्रिये बरी आमकां संपूर्ण सरेंडर करी जाय. आमचें म्हणलें ह्या संवसारांत खंयचेंय ना मोगाचें न्हू.
प्रेज द लॉर्ड. ती स्त्री येऊन ती स्त्री म्हणा लागली, ते नीज यू आर राईट. हा, तरी पण सुनी आपल्या धन्याच्या मेजारतान पडलेले उंड्या कुडके खातात नाही. हे ऐकून जेजून तिका जाप दिवन म्हणा, जेजू तिका जाप दिवन म्हणालो, भाये ओरतो तुझो भावार्थ. भावार्थ, फेथ. प्रेज. आमकां भावार्थ जाय. भावार्थ, फेथ. तिका गोत्त आसा सुमे जेजू क्रिस्ताक आसा ती म्हणलें ना, तो नीज देवाचो पूत, तो म्हज्या दुवेक ह्या कश्टांतून भायर हाडूंक शकता. आमी काले करता, आमी थंय दवरता, हांगा दवरता, आमी मेन देवाच्या उतराक आमी फोकस करिना. आमी त्या देवा ते सुमे जेजू क्रिस्त आमचो भावार्थ आमकां थोडे फाटी हाजे कडेन मागल्यार जाता की ना, तशें न्ही मोगाचें. आमकां भावार्थ जाय. कारण नथींग इम्पॉसिबल विथ लॉर्ड जीसस क्रायस्ट. सुमे जेजू क्रिस्ताक आसा ती म्हणलें खंयचें ना मोगाचें. हें म्हजें एक्सपिरियन्स. हें म्हजें एक्सपिरियन्स देखून हांव तुमचे मुखार उलयतां. म्हाका सुमे जेजू क्रिस्त ती 100% एक्सपिरियन्स आसा, 100% भरवसो आसा. तो आमकां सोंड घालचो देव न्ही. प्रेज द लॉर्ड. कोणीय जावन दी, खंयच्या जातीचो जावन दी, खंयच्या पंगडाचोय जावन दी, या खंयच्या देशाचो जावन दी, जर तर सुमे जेजू क्रिस्त यथार्थ रितीन विश्वास दवरल्यार, ह्या वांजे ताज्या पवित्र पुस्तकांत बरयले उतरा प्रमाणे चल्ल्यार खंडीत जावन जेजू क्रिस्ताका सोंड घालचो ना, ताका हांव गॅरंटी. दिस इज माय ओन टेस्टिमनी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून हे ऐकून जेजू तिका जाप दिवन म्हणा लागलो, प्रेज द लॉर्ड. पळय, फर्स्ट ओपन जेजून तिका जाप दिवना. सेकंड ओपन तो शिसा लागी म्हणा लागलो, हांव इस्रायला पासत आयला. थर्ड जापूत ताजी जावन आसा, हे इम्पॉसिबल जावंक म्हाका सादिना. हांवें तांकां हांव इस्रायला पासत मात हांवें काले करूंक शकत. पूण ती म्हणा लागली, प्रेज द लॉर्ड. हाल ती सरपडून धन्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके धन्याच्या मेजार तावन पडलेले उंड्या कुडके खातात नाही. प्रेज द लॉर्ड. हाले तितले सरांडर जाल्या उपरांत जेजू तिका जाप दिवन म्हणा लागलो, भाये. भाये मीन्स रेस्पेक्टेड वर्ड. ब्युटिफूल वर्ड बायबलाचो. म्हणा लागलो, तुजो वर्तो भावार्थ तुज्या अपेक्षे प्रमाणे जावं आणि तेच घडये तिची धू बरी जाली. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थोडोसो पैसो करशिल्लो मोगाच्या ना तिने. वचन हाडलो जागो ना, दाखयन हाडलो डॉक्टर ना. बट तिका तुज्या दुवेक कोणाच्यानी गुण करूंक जावना. ती एक भावार्थांत आली. त्या भावार्थाक संबंध पडल्या देवा लागीं तिच्या दुवेक गुण करूंक जावना. बट नाव शी इज बिलिवर. तिने भावार्थ सुमेतय दवरलो आनी सुमे जेजू क्रिस्त त्या लागीं येवन तिने सरपडून मागणे केले आनी देवाचे उतार म्हणटा, तेच घडये तिचे धू बरी जाली. तेच घडये, तेच घडये सुम्यान सांगले, तिजो भावार्थ बाये ओरतो तुजो भावार्थ तुजी अपेक्षा प्रमाणे जावं. एक उतर हे जावन आसा जेजूचे उतर. जेजूच्या एक उतरांत लाजर पोंडांतून भायर आयला आमकां गोत्त आसा. जेजूच्या एक उतरांत पांयांक सकत येवन सरले आमकां आमी पळयला. जेजूच्या एकच उतरान तुफान रावले दर्यांत. ते जावन आसा सोम्याचें उतर. ताका पावर आसा मोगाचें न्हू, ताका सकत आसा, उतराक सकत आसा. तो म्हणा लागलो, बाये ओरतो तुजो भावार्थ. प्रेज द लॉर्ड. तुजी अपेक्षा प्रमाणे जाव आनी तेच घडये तिजी धू बरी जाली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाचें न्हू. ब्युटिफूल मेसेज. ब्युटिफूल मेसेज. प्रेज द लॉर्ड. आमी देवा थंय कंप्लीट भावार्थ दवरिजे मोगाचें. जर तर आमी ह्या वांजेल्या प्रमाणे ह्या उतरा प्रमाणे देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी ते उतार ऐकून ताजे प्रमाणे आमी चल्ल्यार खंडी जावन ते स्त्रिये प्रमाणे आमच्या जिवितांत ती घडतले. कारण आमचो देव जियोंचो देव जावन आसा. उतार सांग खंय दोग या ते एक मोजनावर जमता थंय हांव आसा आनी संवसाराचे अंत पर्यंत तुमच्या समय आसतलो. आनी तोच सुसमी जेजू क्रिस्त आज आमचे मदें आसात. कारण तो जियोंचो देव जावन आसा. तो जियोंचो देव जावन आसा. ನಮ್ಮ ದೇವರು ಜೀವಿಸುವ ದೇವರಾಗಿದ್ದಾನೆ. तो आता आमच्या मध्ये जियेत मोगाचेनो. हालेलुया. देखून मोगाचेनो आमी आमकांच सोम्या जेजू क्रिस्ताक समर्पण आमी मागणी करूया. आमी आमकांच ताजे मुखार सरेंडर जावन आमी मागणी करूया. खंडीत जावन तो आमची मागणी आयकतलो मोगाचेनो. जर तर आमी ह्या वांजेल्या प्रमाणे कितें ह्या वांजेलांत आमी बरयला ते ताजे प्रमाणे चल्ल्यार आमकां आमचो हात तो सोडचो ना मोगाचेनो. कारण वांजेलांत आसली ताजी उतरां आनी ताजे उतरांत ते स्त्रियेक
गुण जाले आणि तितू उतरा आमच्या जिवितांत कार्य करी जाय जाल्यार आमी ह्या वांजेला प्रमाणे चला जाय आनी वांजेलान कितें आटवार लावला ते आमकां नाका. आमी काले करचंय, आमी पातकां तावन ह्या कोट्या जिणेंत आमी भायर येयचंय. आमी काळोखांत रावचें न्हय मोगाचें न्हय. काळोखांत भायर हाडचे पासून सुमी जेजू क्रिस्त संवसाराक आयला. जर तर आमी ती आमची ते वांजेलांत खंयचे आमकां आटवार ते परस सोड न्हू, आमी उतरा प्रमाणे जेजूच्या उतरा प्रमाणे चल्ल्यार खंडीत जावन आमकां सुमी जेजू क्रिस्त आमच्या मागण्याक जबाब दितलो आनी एक यशस्वी क्रिस्तीय जिवीत आमकां मेळटलें आनी समाधानाचें जिवीत आमकां मेळटलें सुमी मोगाचें न्हय. जेजू क्रिस्त खंडीत जावन आमच्या कुटुंबा भितर समाधान दितलो हाची गॅरंटी हांव तुमकां दिता. क्रिस्तांव जिवीत म्हळ्यार एक समाधानाचें जिवीत जावन आसा, संतोशाचें जिवीत जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हांव संदेश म्हजो आखेर करचे पयलीं हांव तुमच्या पासून मागणें करता मोगाचें न्हय. हालेलुया. खंडीत जावन तुमचें जिवीत देव संतोशान भरतलो. खंयची पिडा जावं दी, खंयचेय नश्ट जावं दी, खंयचेय कश्ट जावं दी, जर तर तुमी हो संदेश आयकून सुमया वय म्हाका बक्षी सोम्याची जावं तुझे उतरा प्रमाणे जियेता. तूं मात्र एकलो देव, दुसरो देव ना सुमया जेजू. ती स्त्री ते कानागरची स्त्री म्हणून तिजे वरती तिका कोत्तास हो एकलो मात्र म्हज्या तुवेक ह्या कश्टातून भायर हाडूंक साथ दी. आमच्या भुरग्यांच्या खंयचेय समस्या जावं दी. जर तर आमच्या भुरग्यांचे समस्या कांगे देवा मुखार आयल्यार खंडीत जावन आमच्या भुरग्यांक तो खंडीत जावन तो राखतलो मोगाचें. कारण तो देव आज आमच्या मुखार आसा. हालेलुया. आमी मागणें करता मोगाचें. दयाळा मोगाळा बापा. प्रेज द लॉर्ड. आयचो हो संदेश दिवंक तुवें म्हाका फावो केल्ल्या पासत हांव तुका अर्घ दिता बापा. प्रेज द लॉर्ड. मोगाळा बापा सांगचें म्हजें काम जावन आसा. हालेलुया. आनी तांचे दोळे उक्ते करचे तें तुजें काम जावन आसा. मनशाक आसा दी, देवाक साथ दी. हांव एक सामान्य मनीस जावन आसा बापा, बट तूं जावन आसा सोडवंदार देव जावन आसा. कोणी जावन दी. हो संदेश आयकला हर एकल्या पासून हांव मागणी करता. हर एकल्यांचेर तुजी दयाळ्याची दिश्ट तूं घाल म्हूण मागणी करता बाबा. कशें तुवें त्या कानाश्रियेच्या कुटुंबांत संतोष फाटी हाडलोय. हो संदेश आयकले हर एकल्या जिवितांत संतोष तांकां फाटी दिले म्हूण मागणी करता बाबा. हर एक वायट संगतीन तांकां भायर हाडी जाय म्हूण मागणी करता बाबा. काळोखांतल्या सोम्या जेजू तांकां भायर हाडी जाय म्हूण मागणी करता बाबा. हालेलुया. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हर एक विक्षका पासून हांव मागणें करता. तांकां समाधान, संतोष आनी बरी भलायकी दी म्हूण मागणें करता. तुका जावं महिमा, तुका जावं अर्घ बापा. हे ल्हानशें मागणें बापा तुज्या एकल्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान मागून काण घेता बापा. आमेन, आमेन, आमेन. गॉड ब्लेस यू.